Sri Apte said Ganesh Puja is sacred when done with true devotion, whether in haste or traditionally. He urged the use of clay idols over plaster of Paris and advised safety during immersion, especially with firecrackers. पूजा ही आम्ही उपचार घालतात तेचेर माझो तरी वैयक्तीक मत अशें आसा की उपचार आमी हळद पिजर गंध फुलां हें तें जें घालता तेचेर अवलंबून पूजा ना. पूजा ही आपल्या भावरसान आसा. समज 2 मिनटान सुद्दां आमी पूजा करून जरी उठले आनी आमचें मन त्या गणपती कडेन समज 2 मिनटां सारकें एकाग्रतेन जर लागलें जाल्यार पूजा जाली अशें म्हाजें म्हणणें. श्रद्धेन पूजा श्रद्धेन पातळ पदार्थ उदका सारको पदार्थ आसा. स्निग्ध म्हणजे जी दामू येता तुज्या अशी माती तुम्ही घेवंक जाय अशें शास्त्र वर्णन. आताच्या काळाप्रमाणे हांव सांगीत ना, पूर्वापार जे चलत येयल्लेले आसा ते मातयेचेच आमचे सांगलेले आसा. एक म्हणजे माती तुम्ही ती घेवपाची खंयची, कशी घेवपाची, घेताना मंत्र आसा, मूर्ती करताना मंत्र आसा, घेवन वयताना मंत्र आसा. मंत्र आसा म्हणजे थंय खंय तरी शास्त्र आसा न्हू, येयलें लक्षात. हो जालो पुराणांतलो विशय. आणि काळमानाप्रमाणे आयच्या काळाक पीओपी हें पोल्युशनाक खूब भयानक आहा. ते तशें तळ्यान बिळ्यान जर तुमी घातली मुर्ती जाल्यार ती विरगळना, पूण माती रोखडी विरगळून वयता.